हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आहात तुमी सगळीं? तर आयज हांव कोंकणीन ब्लॉग करतलें. कित्याक काय म्हणल्यार हरशीं हांवें 2 ब्लॉग आहा ते मराठीन अपलोड केला, पण आयज हांवें चिंतलें की हांव कोंकणीन ब्लॉग करतलें म्हणून. एक सेकेंड, फॅन मातसो बंद करता कित्याक फॅनाच्या आवाजान तुमकां आवाज क्लियर येवचो ना. सो तर हांवें फॅन बंद केलो. आयज आतां टायम जाला ऑलमोस्ट 9:22 जाल्या आनी हांव आसा तें आतां फास्ट तुमचे कडेन उलयतां. आतां रात्रीची 9:22 जाल्या आनी सद्याक आमकां आतां आयज कांयच रांदूंक ना आशिल्लें. सकाळीं बीन हरशीं हांव कामाक वयतना सकाळीं रांदून वयतां, पण आयज हांवें कांय रांदूंक ना. कित्याक काय म्हणल्यार हो म्हणपाक लागलो आपूण घरा कडल्यान जेवण मागून घेता, तर बरें म्हटलें. आनी आयज आमचो बेत आसा बिरयानी प्लस चिकन ग्रेवी आनी ड्राय फ्राय. तर आमी बाजारान हो येयलो 7:30 आनी आमी बाजारान गेलीं, सगळें चिकन हें तें घेवन येता म्हणल्यार आमकां टायम जालो. आनी तुमकां खबरूच आसा बिरयानी म्हणल्यार खूब टायम लागता. आनी श्रावण सोंपलेल्याक आतां आयज आमी फर्स्ट टायम चिकन हाडलां, तर म्हटलें कितें तरी स्पेशल करपाचें. सो हांवें चिंतलें की व्लॉग तर म्हणजे जस्ट एक रेसिपीच शेअर करपाची. सो हांव तुमच्या वांगडा हांव कशे तरेन बिरयानी करता ती रेसिपी तुमचे कडेन शेअर करतलें. आनी ऑलरेडी टायम जालेलो आसा, थोडी हांवें रेडी करून दवरला. सो फटाफट तुमकां हांव सांगतां. आनी एक दीस जेन्ना म्हणजे फ्री टायम आसतलो तेन्ना हांव बरे भशेन तुमच्या वांगडा ती शेअर करतलें. पण आयज मातशें गडबडीन आहा, सो प्लीज तुमी मातशें हें करून मॅनेज करा. सो आयज हांव तुमचे कडेन शेअर करता बिरयानी प्लस हांव चिकन ग्रेवी बीन म्हाजे तरेन हांव कशी करता ती तुमचे कडेन शेअर करता. तुमी ट्राय करून पळयात. सेम रेसिपी खरेंच बरी जाता. सो चला मागीर स्टार्ट करुया. तर हें आसा चिकन. हें हांवें ऑलरेडी मॅरिनेशन करून दवरलां. हितून हांवें हळद घातल्या, मीठ घातल्या, कॉरिएंडर पावडर घातला 1 स्पून, प्लस जिरा पावडर घातला 1 स्पून, प्लस ब्लॅक पेपर पावडर घातला 1 स्पून, प्लस 1.5 स्पून हांवें घातला बिरयानी मसाला. तितून हांवें ॲड केला ही कोरिएंडर लिव्स, ती बारीक चॉप करून हांवें हितून घातल्या. प्लस हांवें हितून पुदिना ॲड केला आनी 2 चमचे सुमार हांवें विनेगर घातला हितून. आनी त्याच बरोबर हांवें अर्दो लिंबू हितून पिळून घातला. आनी आलें, लसूण प्लस ग्रीन चिली हांवें बारीक मिक्सराचेर लावन तें हांवें हितून घालून बरें हें मिक्स करून दवरलां. आनी एक इम्पॉर्टंट थिंग, जो हो ऑनियन आसा न्ही, ऑनियन जो आसा हो ऑनियन आमकां डीप फ्राय करपाक जाय, म्हणल्यार ब्रावन करून घेवपाक जाय. हो एक्चुली हांवें चिलेक सगळें हें रेडी करून दवरलां. ऑनियन ऑलरेडी हांवें हितून मिक्स करून दवरलां. ऑनियन आहा ते अशें स्लायसीस करून तुमी ब्रावन म्हणजे ब्लॅक ब्रावनीश कलर येता पर्यंत फ्राय करपाचो आनी हितून मिक्स करून दवरपाचो. हांव सद्याक फास्ट उलयतां कित्याक टायम जालेलो आसा तेका लागून. आनी दुसरें म्हणजे हें हांवें दवरला ड्राय फ्राय लेग पीस. सो हितून हांवें सेम जो प्रोसिजर हेका केला तोच हेका केला. तर हितून हांवें इल्लीशी मीठ, हळद, कॉरिएंडर पावडर 1 स्पून, जिरा पावडर 1 स्पून, ब्लॅक पेपर पावडर 1 स्पून, प्लस हितून हांवें ॲड केला कबाब मसाला थोडोसो, अंदाजाचेर तुमी घालपाक शकता. आनी प्लस हितून तंदुरी पावडर म्हणून येता, चिकन तंदुरी पावडर, तो हितून हांवें ॲड केला. आनी एक ताती फोडून हांवें हें मिक्स करून दवरलां मॅरिनेशन करून. आनी चिली करपाक लागून हांवें हांगा कांदो चिरून घेतला, टमाट चिरून घेतला आनी ग्रीन चिली ही चिरून घेतल्या. आनी चिलयेक हांव दुसरो प्रोसिजर यूज करपाचें आहा तो हांव तुमकां थोड्या वेळान दाखयतां. तशेंच हांवें हांगासर जे बासमती रायस आहा ते धुवन ऑलरेडी हांवें वॉश करून दवरला. तर बासमती रायस सदांच अशें वाळून करपाक जाय, तर तें बिरयानी करता तेन्ना बरें जाता. सो हितून हांवें ॲड केला 5-6 लवंगां, 5-6 मिरयां, 2 दालचिनीचे तुकडे वडयला, प्लस कोरिएंडर लिव्स आनी पुदिना
हे बीन हांवें बारीक चॉप करून हितून घातला आणि लिंबू पिळून लिंबाची साल सुद्दां हितून वडयल्या. म्हाजे बे लीफ ना, जी बिरयानीची पानां आसता ती म्हाजे कडेन अवेलेबल ना सद्याक, सो हांवें ती हितून ॲड करूं ना. तुमी तुमचे कडेन अवेलेबल आसा जाल्यार हितून ॲड करपाचें. प्लस हांवें हितून घातल्या इल्लेशें तूप आनी मीठ. हेका बरी उकळी येयले उपरांत आमी हे आसा तांदूळ जे हांवें वॉश करून इल्लेशें उदक घालून दवरला, ताका उकळी येयले उपरांत हे तांदूळ तितून मिक्स करपाचे आनी फक्त 80%च हे तांदूळ शिजोवपाचे, कित्याक आमी जेन्ना दम मारतली तेन्ना हे 20% आनी शिजून वयतले. तर अशी हांवें तयारी सगळी केली. तर ही सगळी तयारी हांवें केल्या. फॅन बंद केला न्ही, सो सद्याक म्हाका घाम खूब सुट्टा. लेट इट बी, चला आसूं दी. तर ही सगळी तयारी हांवें केल्या. एक्चुली हांवें चिंतलेली की हांव स्टार्टींग टू एंड म्हणजे मिक्स करता तें सुद्दां तुमकां हांव दाखयतलें म्हणून. पण कितें जालें की म्हणजे लायट सुद्दां नाशिल्ली थंयसर, कितें तरी खांब्याचेर काम चालू आसा ताका लागून लायट बीन सगळी काडलेली. आतां जस्ट 7:30 जावन आमकां लायट आयल्या आनी प्लस आमकां चिकन हाडपाक बी वेळ जालो. आनी दुसरें म्हणजे चिकन जें हांवें बिरयानीक मॅरिनेट केला तो चड टायम मॅरिनेशन जावना ताका, कित्याक तितलो टायमूय बीन ना म्हाजे कडेन. आनी तुमी जर तुमचे कडेन टायम आसता जाल्यार तुमी बिरयानीक जेन्ना चिकनाक जेन्ना तुमी मसालो लायता पळय न्ही, तो मसालो तुमी ऑलमोस्ट एक वरभर नाल्यार एक 2-3 वरांनी मॅरिनेट करून दवरा. तर तेजी जी टेस्ट आसा पळय न्ही ती आनी खूब बरी येता. तर इतलेंच म्हाका तुमकां सांगपाक जाय. आनी तुमच्या वांगडा हांव म्हणजे मदीं मदीं थोडी थोडी रेसिपी हांव शेअर करीत रावतलें. चला मग थोडीशी आनी जी तयारी उरल्या ती करून घेता. मेन इम्पॉर्टंट जी हांव चिली करतलें पळय न्ही तितून हांव इल्लीशी धंय आनी जो मसालो आसा पळय न्ही ते खडे मसाले सगळे घालून हांव मसालो इल्लो फ्राय करून घेतले आनी मिक्सराचेर पावडर करून घेतले. तर तेय बी हांव तुमकां दाखयतां. तर हे पळयात, तवो हांवें दवरला ऑलरेडी आनी हो मसालो जो आसा न्ही हांव चिलीक हे करून घेता, रोस्ट करून घेता. असो जर तुमी म्हणजे फ्रेश मसालो जर चिलीक करून घातलो न्ही जाल्यार इतकी बरी टेस्ट येता न्ही की तुमी चिली ती बोटां चोपत रावतले खावपाचें म्हणल्यार परत परत करून खायन तुमकां दिसतलें. तर हांव तुमकां सांगता हितून हांवें कितें कितें ॲड केलां. रेड चिली एक 10 घातले हांवें, प्लस कोरिएंडर इल्लीशी घातली, सुकी कोथमीर, प्लस हांवें मिरयां 4 वडयला, दालचिनी आनी लवंग. आनी तुमचे कडेन जर कितें मसालो आसा जाल्यार तुमी 1-2 ॲड करपाक शकता. आनी फ्लेम ही पळय बारीक दवरल्या. तर बारीक फ्लेमीचेर तुमकां हे न्ही मसालो बरो रोस्ट करून घेवपाक जाय. आनी रोस्ट करून जाले उपरांत तुमी हो मिक्सरान ग्रायंड करून घेवपाक जाय. तर चला मागीर हो रोस्ट करून घेता, ग्रायंड करून घेता आनी मागीर तुमकां दाखयता. तर हे पळयात, हांवें तो मसालो सगळो ग्रायंड करून घेतला आनी हे चिलयेचें चिकन थोडेशेंच आसा. आमी दोगूच जाणां आसा, कोण खाणारी चड ना, तर आमी थोडेशेंच केलां. तर हितून हांवें हळद, मीठ आनी जो ग्रायंड केलेलो मसालो आसा, जो आतां रोस्ट करून जो ग्रायंड केला तो मसालो हांवें मिक्स करून हांवें दवरला. तर चला मागीर एक एक फटाफट सगळें करून काडटा, ऑलरेडी टायम जालेलो आसा. तर हे पळयात, उदकाक बरी उकळी आयिल्ली आसा आनी दुसरें म्हणजे हांवें तांदूळ हितून घातलेले आसा. तर हे तांदूळ शिजता मेरेन हांव एके सायडीन फ्राय आनी चिली जी आसा ती करून काडटा, कित्याक मागीर दम मारपाक जो हेका मातसो टायम लागता लेयर बी मारपाक. तर चला, तर हे पळया, हांवें तेल तापत दवरला पॅनान आनी हांगाय बी थोडेशें तेल घालून दवरला. सो सडसडीत सगळें करून काडपाक जाय म्हणून. तर हे जे फ्राय आसा पळय न्ही लेग पीस ते हांव हेजेर फ्राय करपाक घालता. तर हे पळया, सगळें हांवें लेग पीसूच दवरल्या आनी हो थोडोसो मसालो हांव जो असो वयल्यान तुमी लावंक शकता. हे जे धवे धवे दिसता न्ही तेजेर हो मसालो असो घालून घेया, कित्याक तुमी कितलोय मिक्स करा थोडो तरी तो म्हणजे लागपाचो उरता. आनी एक सांगता, तुमचो मसालो जर पातळ जाला तर अशें तुमी वयल्यान लावनाका. म्हाजो मसालो खूब दाट जाला सो हांव तो लायता आनी कांय म्हाका प्रॉब्लम ना. हो हितून हे बघा, हितून जर उदक घालून सुद्दां न्हू हे बिरयानीन हांव घालपाक शकता जेन्ना चिकन फ्राय करतलें तेन्ना. आनी फाटल्यान जर तुमकां टीव्हीचो आवाज येता आसतलो, हो टीव्ही लावन बसला
सो ताका इग्नोर करा तुम्ही. सो चला मागीर चिली स्टार्ट करूया करपाक. तर हे पळया, कांदो टमाट जिती मिरसांग हांवें वांगडाच घातला आणि हितून हांवें आलें लसणीची पेस्ट ॲड केल्या. तर हेका बरें आमकां फ्राय करून घेवपाक जाय, कांदो टमाट आनी जिती मिरसांग आहा ती. आनी थोडेशें हितून मीठ तुमी ॲड करा, कित्याक मीठ ॲड करतकीर कितें जाता, कांदो टमाट आनी जिती मिरसांग आहा न्ही ती रोखडी म्हणजे हे शिजता, कांदो बीन जो आहा पळय तो रोखडो शिजता. आनी म्हाजो मोबायल हालता सद्या कित्याक हांव मिठाचो डबो ओपन करता. हे पळया मीठ इल्लेशें घाला. आनी मेन म्हणजे म्हाजे कडल्यान ट्रायपॉड स्टँड ना, मोबायल लावन तुमकां दाखयतलें म्हणल्यार एका हातीन म्हाजो मोबायल आहा, सो ताका लागून मातसो प्रॉब्लेम जाता. कांय हरकत ना, मॅनेज करपाक शकता तुमच्या खातीर कितेंय बीन. तर हे बरें फ्राय करून घेया. आनी म्हाका हिनी परत परत गॅस पुसपाचो वटो पुसपाचो खूब संवय आहा. तर हे पळया अशें आमकां हे फ्राय करून घेवपाक जाय. तर हे फ्राय जाल्याच्या नंतर हे पळया शीत हांगासर रेडी जावपाक लागला. आनी हे आमकां चड म्हणजे शिजोवपाचें ना, फक्त 80% आमकां हे शिजोवपाक जाय. सो आजुनूय रेडी ना हे. तर हे रेडी जाले उपरांत मागीर दाखयता तुमकां. तर हे पळया हांवें हितून चिकन ॲड केलां आनी धंय थोडीशी ॲड केल्या. आनी हितून कांयच घालपाची गरज ना, कित्याक ऑलरेडी आमी सगळे मसाले भाजून रोस्ट करून हितून घातला. आनी थोडीशी तुमी रेड चिली पावडर वडोवपाक शकता हितून. हांवें ग्रीन चिली घातलेली आहा. हांव टेस्ट करून पयलीं पळयतलें म्हणजे कशें कितें जालां तें. जर तीख जाल्यार खूब जाल्यार हांव रेड चिली ॲड करचें ना. तुमी कलराक लागून तुमी ॲड करपाक शकता, नाजाल्यार फूड कलर ॲड करपाक शकता. आनी आमचें हे पळया फ्राय हांगासर जाता. आनी म्हाका दिसता हे ह्या गॅसीर शिफ्ट केल्यार बरें, कित्याक काय म्हणल्यार हो गॅस तर मोठो आहा आनी हे पिसीस खूब मोठे आहा. आनी हो गॅस बारीक आहा. आनी अशें जातलें की हांकां फक्त कलरूच येतलो आनी भितुरल्यान मागीर कच्चेच उरतले अशें जातलें. सो हांवें हे शिफ्ट केलें. तर चला हे रेडी जाल्या उपरांत मेळटा मागीर. तर ही तुमी पळोवंक शकता ग्रेवीक मस्त कलर आयला. उदळ इल्लोसो कलर येवनाशिल्लो ताका. तर हांवें तितून आनी एक मसाला ॲड केला, एक सेकंड तुमकां दाखयता. तर तो मसालो हो आसा चिकन टिक्का मसाला. हो म्हाका याद नासली, फ्रिजीन आशिल्लो, तर म्हटलें हो इल्लोसो घालुया. तर हो घातलो हांवें तितून आनी ताका लागून असो सेम कलर आयला ताका. तुमकां जाय जाल्यार तुमी घालूं शकता, नाजाल्यार स्कीप करूं शकता, कांय प्रॉब्लेम ना. तर घाम सुटलो इतले सगळे करता म्हणसर. तर चिली तयार आसा, ड्राय फ्राय बी तयार आसा. आनी तुमकां दाखयता एक सेकंड. आमचो महाशय बसला टेस्ट घेवंक. तर हेका पळया, हो सगळ्यान पयलीं आपूण प्लेटीन चिली घेवन बसला टेस्टिंगाक. कशी जाल्या चिली? बरी जाल्या? तर म्हाज्या स्टायलीन हांवें ती केल्या. तुमी सुद्दां तशी ट्राय करून पळया. कितें म्हणा? बरी जाल्या? मस्त मस्त अशी न्हू. तर हांगासर चालू आसा टीव्ही आनी आमगेर ओल्ड मुवीसांक मातसो चड हे आहा. ओल्ड मुवीज आमकां खूब आवडटा. आनी मॅस तुमी जरा इग्नोर करा, कित्याक काय म्हणल्यार बिरयानी म्हणटकीच न्ही पळय सगळें मॅस जाता. तर हे पळयात ड्राय फ्राय रेडी आसा. मातसो मसालो उकळलो, कांय हरकत ना, पण टेस्टिंगाक बरें लागपाक जाय. तर ड्राय फ्राय रेडी आसा. आनी ही पळयात मस्त अशी चिली तयार आसा आमची. आनी आमी दोगूच जाणां न्ही. आनी हे पळया बिरयानी करपाक हांवें हांगासर चिकन हें शिजत दवरलां, जें हांवें मॅरिनेट करून दवरलेलें न्ही. आनी तेजेच थोडेशे जो मसालो आशिल्लो तितून उदक घालून हें उदक रोखडेंच हाडटलें, कांय प्रॉब्लेम ना. शीत घालतकीर सगळें सारकें जातलें. आनी हें मातशें शिजोनी आनी तेज्या नंतर दम मारता तेन्ना तुमकां दाखयता मागीर. तर बिरयानी हांगा रेडी आसा दम मारपाक.
हांवें लेयर्स लावन घेतले. फर्स्ट लेयर हांवें चिकनाचो रायलो, तेज्या वयल्यान थोडेशे रायस आनी कोरिएंडर आनी हे कितें ते पुदिनाचो पालो जो आसा तो हांवें कट करून थोडोसो घातलो आनी थोडेशे जे हे आसता न्ही कांदे जे आमी ब्रावन फ्राय करून घेतलेले ते थोडे घातले. परत चिकनाची सेकंड लेयर लायली आनी परत रायस घालून हे पळय आतां हांव अशें दवरता आनी वयल्यान तुमी मसालो थोडोसो स्प्रिंकल करा. कोरिएंडर, जिरा बिरा ते सगळे पावडर्स जे आमी मॅरिनेशनाच्या टायमार लायिल्ले ते सगळे हांगासर तुमकां दवरपाक जाय. आनी दम मारतना आनी एक ट्रीक तुमकां म्हाका सांगपाक जायी, तर जस्ट वेट एंड वॉच, हांव दाखयतां तुमकां. तर हे पळयात, ही घेतल्या हांवें एक वाटी आनी तितून हो घेतला हांवें कोळसो आनी हे आसा तूप. तर आमकां दम मारता आसतना कितें करपाक जाय, ही वाटी आसा ती ह्या तोपान अशी मद्दी दवरपाची आनी ते कोळशा वयल्यान हें तूप सोडपाचें आनी धांपून बरें घट्ट कितें तरी म्हणजे जड आयदन तेजेर दवरपाचें. हांव तुमकां दाखयतां हांवें कशी दम मारल्या ती. तर ही पळयात, ही वाटी हांवें अशी मद्दी दवरून घेतल्या आनी आतां हेका आमी मस्त दम मारया. स्टार्टींग तुमी मातशें दम मारतना हाय फ्लेम दवरा. हे पळया, अशें तुमकां हितून तूप सोडपाक जाय आनी ही जेन्ना वाफ मारतली पळय न्ही, जेन्ना ती वाटी तापतली आनी कोळसो, तर तेजो जो म्हणजे स्मोक आसा पळय न्ही तो सगळो मदीं बिरयानीन उरतलो. सो आतां आमी हेका अशें बंद करुया आनी हें जें आसा तें हो जो खलबत्तो आहा जड तो आमी हेजेर दवरुया. हांवें मातसो सायडीन दवरला, तुमी मदीं दवरपाक शकता. आनी हें पळयात, बारीक फ्लेमीचेर आमकां ही 10 मिनटां तरी अशें दवरुपाक जाय आनी मस्त ही बिरयानी आमची तयार जातली. आनी तयार जाल्या उपरांत मेळटा. तर म्हाजें सगळें रांदून जाल्लें आसा. बिरयानी हांवें दम मारपाक दवरल्या. दम जाल्या उपरांत आमी जेवपाक स्टार्ट करतलीं आनी तुमकां हांव शेअर सुद्दां करतलें. आनी आतां टायम जाल्लो आसा 10:30. तर कांय हरकत ना, तरीन सुद्दां बरें फास्ट कवर जालें. बिरयानी बीन करता जाल्यार न्ही खरेंच तुमकां सांगता टायम खूब जाय जाता. सो कांय प्रॉब्लेम ना, सगळें जाले उपरांत मागीर शेअर करता तुमकां. बाय. तर हे पळयात, ताट रेडी आसा. हें आसा ड्राय फ्राय आनी ही ग्रेवी चिकनाची आनी ही बिरयानी. तर आमी आतां जेवन घेता आनी तर कसो दिसलो तुमकां हो व्लॉग ते कमेंट सेक्शनान शुअर सांगात आनी तुमचो भरभरून प्रेम म्हाका दियात. म्हाज्या चॅनलाक लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा आनी इवन ही रेसिपी सुद्दां म्हाजी म्हणजे म्हाज्या तरेन हांवें ट्राय केल्या ती तुमी सुद्दां ट्राय करून पळयात. शुअर तुमकां आवडटली ही रेसिपी. आनी चला मागीर आमी आतां जेवन घेता. टाटा बाय बाय, शुभ रात्री, गूड नायट, टेक केअर एवरीवन, बाय. तर आमी आतां नेक्स्ट व्लॉगान मेळुया. बाय. तोपर्यंत तुमी सगळीं जाणां आपली काळजी घ्या.